पितावाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाची रणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू ममूक फाव जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जरमाया प्रवादी पुस्तकांत 20:29 ओळ 11 मगाच्यानु आयचो दीस एक वर्त्या आशिर्वाद असो जावं दी, एक बेसामांनी भरलेलो जावं दी. तुमची काळसां मनां सौम्याच्या मोगान लासचो जावं दी. मात्र नाही तुम्ही सगळी सरची वाट उजवाडान बदलो दी. देव जण एकल्यान आयच्या आशिर्वादांनी बरो दी. उतार अशे आमकां म्हणटा की जरमाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:29 ओळ 11 वय तुमच्या पासून म्हज्या मनान कसली येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. परतून म्हणटा वय तुमच्या पासून म्हज्या मनान कसली येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. हांव खरेंच जाणा. आज आमच्या जण एकल्या पासून देवाच्या मनात खंयची येवजणी आसा देव एकलो जाणा. परत म्हणटा की तुमच्या हिता पासून आज देवाच्या मतीत आसती मांडा ओळ येवजण आमच्या हिता पासून आमच्या बऱ्यापणा पासून आमी मोकल्या पावंड्यार पावचे म्हूण आमी उदरगते पावचे म्हूण आमी देवा थंय चिपकोन रावचे म्हूण ताच्या गोपांत रावचे म्हूण ही देवाची मांडावळ. परत म्हणटा ऐका वय तुमच्या पासून म्हज्या मनात कसली येवजणी आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासून न्हय तुमच्या ख्यास्त्या पासून. तुमच्या हिता पासून न्हय ख्यास्त्या पासून. न्हय की तुमी तातूंत कश्टाची दुखाकळेचे फातकाच्या भानगडी सांपडाचे म्हूण न्हय. अरे एकल्याची मुखामळा भरसाळाची भरसाळाची भरसाळाची. अपूर्वायचे उतार पळया. अपूर्वायचे उतार पळया अशें म्हणटा की तुमच्या हिता पासून न्हय ख्यास्ते पासून खरका पासून अनवरा पासून न्हय तुमच्या हिता पासून जॉन 3:16 त्या खातीर म्हज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक तुमच्या खातीर हांवें धाडलो. तुमच्या खातीर हांवें धाडलो. मगाच्या न्हू आज एक विश्वासाचे उतार आमकां बळ दिवचे उतार आज जण एकल्याच्या काळजा भितर आमचे रिकचे उतार अशें म्हणटा की जण एकल्या पासून आज हिता पासून केल्ली येवजण्यो न्हय ख्यास्ती पासून हिता पासून म्हज्या मगाचेर परत म्हणटा की आज बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरल्यो फुडार म्हज्या बरवशान भरलो फुडार आज तुमच्या खातीर हांवें केल्ल्यो येवजण्यो जावन आसा. आमच्या फुडारा विशीं आमकां भरोसो ना. आमचे फुडार खंय सांपडात म्हाका कळीत ना. या देवा हांव थंय पावता की ना की कितें जाता आमकां कांयच कळीत ना. एकदां कन्फ्यूज जाल्ले अशें आमी आसा. उदार अशें म्हणटा की आज तुमच्या बरवशान भरलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान भरलेलो फुडार आज तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो जावन आसा. तर म्हज्या मगाचे न्हू आज देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. देवाक आमी वाकोवंक जाय. बरवशान भरलो फुडार हर एकल्या जिवितांत देवार मांडावळ करून दवरला मनशांनी. त्या खातीर उतार म्हणटा आयसाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला. आमची अस्कत काही ताणें ताचेर घेतला.
आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला आनी म्हाका आनी तुका जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां सुटका आनी सोडवण फ्री केला. म्हज्या मोगाचें न्हू दीस जावं दी आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं, गुरपे आसूं. जेरमाय चॅप्टर 29 वर्स 11 ह्या उतराचेर पत्य आनी दवन आज जण एकल्यांचो फुडार बरवेशान बरलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. बरवेशान बरलो फुडार आज म्हज्या मोगाचें न्हू जण एकल्या देव बरवेशान बरलो फुडार आज जण एकल्या दिवंक आशेन आसा. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी देवाक अर्घ दिवंक जाय. फर्स्ट भासोण्या खातीर देवाक अर्घ दिवंक जाय. तुमच्या फुडारा विशीं तुमी खंत करिनाकात. तुमचो फुडार कितें जाता म्हूण चिंतून करगा नाकात. तुमचें ब्लड प्रेशर तुमचें डायबिटीज हायकान बसो नाकात. कित्याक की मॅथ्यू 11:28 म्हणटा की सगळें कश्ट तेल्यान तुमी म्हजे सरशीन या. कश्ट तेल्यान दुखा गळयता म्हजे सरशीन या. त्या खातीर म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा हर एक दिसा मागा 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 तुमी घेतल्या. म्हज्या मोगाचें न्हू आज जांफ्रो सकाळी उठ्ठा आसतना एक तराची कावजिणी. जांफ्रो सकाळी आराम करता आसतना हे बेसारायची मोडां तुमच्या जिवितान आयला. जांफ्रो उडास सगळे सोम्याक सरेंडर कर आनी सोम्याक सांग तुका जाय तें तूं कर. सोम्या जाय तें तूं कर. सोम्या खरेंच म्हज्या मोगाचें न्हू देव तुका अनेक स्टेप वयर उबारतलो. एकडे आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करना आसाय. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स प्रत्येक तरान आज 16 म्हणटा की आमच्या जण एकल्यांची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचे तुवें घातयलाय. आमच्या जण एकल्यांचो तूं मोग करना आसाय. आवयच्या गर्भांत हांव जेरमाय चॅप्टर 1 वर्स 5 आवयच्या गर्भांत आमी रूप घेवच्या आदी आमच्या विशयान तुका कळीत आसा. कित्याक आमचो वर्तो मोग तुवें केलाय. वय बापा एक दैवीक सकत हर एक दिसा आमच्या जिवितांत देवून आमचे भितरले सगळे उणेपण तूं पयस कर. एक निर्मळ काळीज एक नवें जिवीत हर एक दिसा तूं दिवन आसाय. आमची मुखामळां परजळ अशें करनासाय. तुज्या महान कृपेन तुज्या महान सक्तेन तुज्या महान पदवेन हर एक दिसा तूं आमकां भरताय. त्या खातीर काळजांत हांव तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. आमेन. म्हज्या मोगाचें आमी जस्ट एक काणी तुमच्या मुखार दवरता. आमी आयकलां जावं काणी अशी आसा की एक फातर आनेक फातरां सांगतालो सायबा तूं त्या उंचल्या जाग्यार पावलाय आनी लोक सगळो तुका बरेकार पळयतात, फोटो काडटात, मात्र न्ही की तुज्या लागीं बसतात आनी तुका बऱ्या सुवातेर उंचल्या जाग्यार दवरला. हांव पळय सकयल आसा लोक पुरा म्हाका गुड्डयतात, माडयतात, म्हजेर उबे रावतात, केरनांतल्या बरी करतात. तुजें नशीब पळय. आमी दोगी जाणां त्या गाद्यांत एकच सुवातेर आसल्या न्ही. तूं थंय पावलय, हांव हांगा आसा. अशें कशें आमच्या जिवितांत जायते बरे अशी चिंतना आसा. ताकाच तो वयर बसलो एक स्टॅच्यूच्या रुपार आसलो फातर अशें म्हणटा की तुवें सांगलें रायट, तुवें सांगलें रायट. कित्याक म्हणल्यार म्हज्यान की पयलें त्या गाद्यांत हांव मातयेंत हांव तुका पयलो काडलो फातर तूं जावन आसाय. आनी म्हजे बरीची स्टॅच्यू करता आसतना तुका कशें ताणी एक हातेर घेवन ताणी ड्रॉइंग करता आसतना तूं ओटल्यान बो मारलें नाका नाका म्हूण आनी तुकाच तुवें फुटोवन घेतलाय, तुकाच तुवें फुटोवन घेतलाय. त्या खातीर फुटुल्लो फातर यूज ना म्हणून ताणी धरणीर घाला. सेम तुज्या मागीर म्हाका काडलो ताणें. म्हाका काडिल्ल्या वेळार सेम तुका ड्रॉइंग केल्या बरें म्हाका ड्रॉइंग करता आसतना म्हाका जायतें दुखलें. नाक करता आसतना, दोळे करता आसतना, माथे करता आसतना, कान करता आसतना, कूड करता आसतना जायतें दुखलें म्हाका. हांवें सगळें सोंसणीकायेन सोंसून घेतलें. म्हाकाय जायतें दूख जालें. हांवें बोब मारूंक ना, म्हाकाच हांवें फुटोवन घेवं ना, हांवें सगळें सोंसून घेतलें. त्या खातीर बरी स्टॅच्यू कर आज म्हाका हांगा दवरलें. तितलेंच फरक.
म्हज्या मोगाचें आपुरबायची काणी, ह्या काणयेंत आमकां जायतें शिकोवंक जाता. वय म्हणजे एकच गाद्यांतल्यान काडले दोनी फातर ते. म्हज्या मोगाचें देवा जावन आयिल्लीं आमी जावन आसा. देवान मोग केली जण एकल्याची नांवां देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतोवन आसा. जण एकल्याची, जण एकल्याची. म्हज्या मोगाचें जण एकल्याचो देव मोग करता. जण एकल्याचो अशें न्ही की ताचो मोग करिना म्हजो मोग करता अशें कांय ना. हर एकल्याचो देव मोग करता. म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवीत आमी सोंसी कांय घेन आसतना, सोंसून वरिनासतना जायते पुटी आमकांच आमी फुटोवन घेतला जावं फुरो. म्हळ्यार बेबद्यापणांत, वायट संवयेंत जावं फुरो आनी खंयच्या ना खंयच्या रितीर आमी विंगड ते वाट चुकोवन वचून देवांतल्यान आमी पयस केले जावं फुरो. म्हज्या मोगाचें कश्ट आयिल्ल्या द्वारी आमी अनेक स्टेप शिकोवंक पावता. काल हांवें म्हणलें म्हज्या हांगा उतार पळय आयकूं हें घडीभर. जरमया प्रवादी पुस्तकां 28:18 वळ 1 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराचे हे उतार जरमयाक पावले. वळ 2 उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. पळया जरमयाक सांगता की उठ तूं कुंभाराच्या घराची वाट धर, हांव तुका थंय म्हजो एक संदेश दिता. थोड्या पटी जायते आमकां शिकोवंक देव खंय खंय धाडटा. थोड्या पटी म्हज्या मोगाचें आमकां कळीत आसना आमकां कित्याक देवान थंय धाडलें. म्हाका कळीत आसा 2006 त्या पयले बरी मागण्या समज बॉम्बे आसली. 2006 एकच पटी देव म्हणालो वच इस्रायल काम कर वचून. हांवें त्या दाळार इस्रायलाचे सोपाणी म्हज्या जिवितांत घातलें आनी सडनली देव म्हणलो वच इस्रायल. आनी कारणाद्वारे इस्रायल वचून पावलो. पावले 3 दीस म्हाका काम ना. 4था दीस काम मेळ्ळें. कितें व्हडलें रान आनी व्हडली थैली आनी ती दरीची आनी खोली विसून म्हाका दिली. हांव शिकलो, फस्ट शिकलो. दुसऱ्या दिसा व्हडले विंडो काडूंक आसलें, पुसूंक आसलें, घासूंक आसलें. कितलें 20 शेकील काडूंक म्हणजे जिवितान विंडो काडून संवय ना. व्हडलो विंडो काडलो, दोळ्यांतली दुकां गळटाली आनी म्हणलें देवा तातूं शिकलो. म्हज्या मोगाचें जिवितांत हर एका वेळार हर एका घडये आमी निमाण श्वास आसता पर्यंत शिकोवंक जाय. हांगा म्हणटा पळय भोव आपुरबायचें उतार आमकां अशें म्हणटा की जरमया चॅप्टर 18:1 सर्वेस्पराचे उतार जरमयाक पावले. वळ 2 उठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. वळ 3 हांव देंवन कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो. वळ 4 तो करतलो ते मातयेचे आयदान ताच्या हातान पाड जाले. देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणाक बरें दिसता तशें दुसरें आयदान केलें. पयले कुंभारान बरें एक आयदान केलें, तें आयदान पाड जालें. माती कुंभारा लागीं आसा, आयदान करची वस्तू कुंभारा लागीं आसा, ती माती परतून मोडली आनी कुंभारान आनीक ताका जाय जाल्या बरी सोबीत एक आयदान केलें. इतल्या पुरा जरमयान पळयलें. वळ 5 आमकां अशें म्हणटा, तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले. इस्रायलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना. पळया हो कुंभार करता तशें इस्रायलाच्या घराण्या तुका आज म्हाका करूंक जायना गे. परतून म्हणटा पळया उतार अशें आसा, इस्रायलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना. म्हज्या मोगाचें आमी कितले चिंताव. एक दिसा म्हणे सोम्या म्हजी जिवीत तुका दिला, तूं म्हाका चलय सोम्या, तूं म्हाका मोड सोम्या, परतून मोड सोम्या. तुका जाय तशें तुका मानता तशें जिवीत जियो म्हाका कृपा लाभय सोम्या. हे पवित्रपणान जिवीत म्हाका जियोंक आदार दी सोम्या. हांव तुमकां एक टेस्टमनी सांगता. म्हज्या मोगाचें एक भुरगें बरें ऑफिसांत बरें हुद्द्यार आसलें, जायते ताले दुवंते, बरें काम आसलें, ताच्या हाता सकयल जायतीं जाणां कामाक आसलीं
आनी बॉसूय एकदम ताका पातयेण्याचो जावन आसलो आनी सगळे ऑफिस ताका सोडून दिल्या बरी आनी हे भुरगे पातयेण्याचे आनी बरे भुरगे सगळी तालेंतां ताचे भितर आसली जाल्यार ती चिंतले सगळे म्हजे शिकपा द्वारे म्हज्या तकले द्वारे आनी म्हज्या जे कितें तालेंत म्हजें तें ताचे द्वारे हांव कंपनी उदरगती हाडटा आसा ह्या लोकांक पुरो हँडल करून दवरून आसा हे ताची चिंता जावन आसली आनी हर एका कामां तें आसली भाव भयणी समाधान नासली चिंताली केदाळे पटी वेता गे कितें ना कितें ल्हानशे विशयां ती म्हज्या मोगाचेर ते दामून धरताले म्हज्या मोगाचेर न्हू 30 वर्सां जालो जावं फुरो कोणाचे एक मागणे देवाच्या काना पडले जावं फुरो दीस अशें आयलो की ताका जार जालें बो अपुरबे सगळो बरो एक कुटांब काजार जावन थोड्याच दिसांनी सासूमाय बदलोवंक सुरू जालें सासूमाय स्ट्रॉंग जावन बॉसाच्या जाग्यार ती उबे रावली म्हज्या मोगाच्या त्याच टायमार हे भयण गर्भेवंत जावन आसली ताका एकच फावटी शॉक म्हजी सासूमाय अशें कशें बदलाला म्हजी सासूमाय अशें कशें आसा कित्याक हांव म्हज्या कंपनी बॉस जावन आसा म्हज्या हाता खाली इतलो लोक काम करते आसा ही म्हज्यान की व्हडली बॉस जावन आसा म्हजेर अधिकार जाले ते आसा एकच फावटी शॉक जाले ताका कितें जालें कांयच कळोंक ना म्हज्या मोगाचें त्याच टेन्शनार ते डिप्रेशनार वचूंक सुरू जालें मात्र न्ही शुगर ताका सुरू जाली मात्र न्ही ब्लड प्रेशर ताका सुरू जालें 4th पाठीच्या कानाची दूख ताका सुरू जाली मात्र 5th त्या पांयाची सगळी तालटां सुजोवंक जाली सगळे ते दसपड जालें कितें जालें कांय कळोंक ना ताणें एटेंड केली कोणाय सांगलें एक रितीन हे वच ते आयकनातले जाल्यार दाबोर आश्रमाय रिट्रीट केली ताणें त्या रिट्रीटेन कळ्ळें की आज हांव बॉस जावन आसल्या जाग्यार सगळ्यांक हांवें मुठी भितर दवरलें सगळ्यांक हांवें सतोवंक सुरू केलें आज देवान रायट मनशाच्या हातांत म्हाका घाला मळूंक आनी नवें करूंक आनी त्या दीस जावन सासूमायचो मोग केलो देवा अर्घा दिवंक सुरू केलें ताणें कंपनीच्या हर एक लोकांक बऱ्या रितीन ताणें पळोवंक सुरू केलें आपल्या भाव भयण्या बरी पळोवंक सुरू केलें कुटुंबाच्या सांद्या बरी पळोवंक सुरू केलें एका मनाची जावन ते कंपनीन काम करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू दिसान दीस ताची पिडा उणी जावंक सुरू जाली 9 म्हयने 9 दिसांनी ते बाळंत जालें एक चरको भुरगो जल्मलो कंप्लीटली सासूमाय टर्न जाली आनी सुनेच्या मोगार पडली म्हज्या मोगाचें न्हू उडास दवरा आमकां मोडूंक आखर करूंक देव कोणाक ना कोणाक धाडटात कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू आमी चिंता तो आमचो दुस्मान नाही तुवें जिवितांत डिसिप्लीन हाडूंक तुवें जिवितांत मांडावळ हाडूंक तुवें जिवितांत एक वाट सारकी वाट उक्तें करूंक देवान धाडिल्लो दूती जावं फुरो तो आमकां त्या वेळार कळटा की हे देवा कशी मनीस काय खंयच्या थराची मनीस काय हेका देव बिरान नागी हाका देव बिरान नागी इतलो कठोर काळ असो तो आमी देवाच्या मोगाची जावच्या खातीर देवाच्या लागीं जावच्या खातीर मात्र न्ही सगळे सोसून व्हरून देवाच्या मोगा लागीं रावच्या खातीर देव एका व्यक्तीक उबे करता सुनेक सासूमायक सून हर एक म्हज्या मोगाचेर थंय देव आमकां करता कित्याक म्हळ्यार आमी परतून मोडच्या खातीर म्हज्या मोगाचेर एक घडी आज देवाच्या उतराचेर ध्यान दवरता आसतना उतार आमकां परतून म्हणटा की पळया कीर्तनांत 20:3-7 Psalm chapter 37 verse 4 and 5 एक घडी वाचा Psalm chapter 37 verse 4 and 5 अशें म्हणटा की उतार सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजें काळीज आत्रेकता ते तो तुका दितालो मुखार तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विश्वास दवर आणि तो सगळे करतलो तो सगळे ताचेर विश्वास दवर तुझी वाट सर्वेस्पराशी परती ह्या भयणीन आपली वाट सर्वेस्पराशी परतिली दिसान दीस पिडा उणी जाली तशें ताच्या कामांत सगळे स्टाफ लागीं माया मोगान जियोवंक सुरू केलें ताका दगतूचे कश्टाचे उणें केलें जावं फुडें मिस्टेक जालें सोसून उरलें ताणें सगळें आनी ताका बरें मोगान समजयलें
तांच्या दोळ्यांतले दुकां ह्या भयणीन पुसून काडली. माया मोगांची येले. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू सासू म्हजें जिवीतच बदलून म्हज्या मोगा ह्या भयणीच्या दोळ्यांतले दुकां देवान पुसून काडली. परतून आमकां उतार अशें म्हणटा की पळया प्रवोब चॅप्टर 3 वर्स 6 प्रत्येक तर प्रवोब चॅप्टर 3 वर्स 6 उतार आमकां अशें म्हणटा वाचचें आमी. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद. वळखून घेवंक सोद. सगळ्या तुझ्या वाटांनी दुरसा नाका, फुरफूर नाका. आज डिसिप्लीन तुझ्या जिवितान देव कोणाक ना कोणाक उबें करता. म्हज्या जिवितान सारकी डिसिप्लीन हाडच्या खातीर आनी आत्मिकांत वाडच्या खातीर देवान जावफ्रो इस्रायल वेले. ते थोडे कश्ट हांवें जायते भोगले. म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक म्हजी जिवीत मांडावळ्या प्रमाणे आयली. कित्याक म्हाका कळीत आसा हांव इंडियांत आसतना म्हजे इतल्या सुसेग आसलो. ते वचूंकांनी सगळें काम करीचें पडलें. सांजे रांदीचें पडटालें. म्हाका 2 जाणां भुरगीं इस्रायल जल्मालीं. म्हज्या मोगाच्या न्हू भुरग्यांक न्हाणयतालो, डायपर चेंज करतालो, सगळें काम हांव करतालो. कित्याक आमी 2 जाण अशें हांव आनी म्हजी मिसस 2 जाण भुरगीं आमकां थंय कामय करचें घरचे पळय 2 जाण सांगाता मेळून आमी करताले. म्हज्या मोगाचें न्हू देव कितेंय करता तें बरें. त्या खातीर आज तूं कांतयत आसतना इल्लें दुखता जावफ्रो, कांतयत आसतना इल्लें चड आनी चड घाय जाता जावफ्रो, सोंसून घेवन शांत राव. एक दीस त्या जाग्यार तूं आसतलोय. के दीस तूं सकला पडचो न्हय. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटा की सदांच तूं वयर आसतलोय, सकला पडचो न्हय. त्या खातीर कांतयच्या देवा लागीं हर एक दीस सांगया आमी सुम्या म्हाका कांतय, सुम्या म्हाका मोड, सुम्या म्हाका मोड. केदीन सांगचे नाका आमी कश्ट कित्याक आयले बरें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें होल लायफ म्हजे कश्टानच आसलें. म्हाका कळीत आसा जल्माल्या दीस तो म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दीस म्हज्या जिवितान कश्ट आसले. कित्याक कश्टाद्वारे कश्ट कळीत जावंक पसून आज संवसारांतल्या लोकां खातीर मागूंक शकलो. कित्याक म्हज्या जिवितांत तशेंच कश्ट आयिल्ल्या कारणा खातीर. त्या खातीर हे विनंतेचे वर्ते देणें देवान म्हाका फावो केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू हरक्या दिव्या देवाक ताचे महान सकत आमी दिसान दीस अनुभव करया. आमेन. एक घडी म्हज्या मोगाचें आमच्या दोळे धांपया. तो पवित्र आत्मो आज आमचे देवनी होती दैवीक शक्तीन भरच्या खातीर आज जावफ्रो तुझ्या जिवितान डिसिप्लीन येवच्या खातीर तुजी भुरगीं थोड्या फावटी उबे रावता. जावफ्रो तुज्या बायल तुजो घोव हर एक सगळे आमी सोसून उरया. आमच्या जिवितांत एक मांडावळ हाडटलो देव केदीच तुका सकला पडोवंक दिवचो ना. तुज्या विशयान ताची मांडावळ वेगळी जावन आसा. तुज्या विशयान ताची मांडावळ वेगळी जावन आसा. प्रत्येक तरा म्हणटा की तुमच्या हिता पासून न्हय तुमच्या ख्यास्त्या पासून, तुमच्या हिता पासून, तुमच्या हिता पासून, तुमच्या हिता पासून न्हय ख्यास्त्या पासून, न्हय ख्यास्त्या पासून. त्या खातीर हर एकल्या जिवितांत एक मांडावळ देवान तयार करून दवरला. ती देवाच्या मनांत आसा. ती तुज्या बऱ्याक शिवाय पाडाक न्हय, पाडाक न्हय. जावफ्रो 6 म्हयने तुका पारगांव वचूंक जावना होडना. जावफ्रो तुजे शिका परत्याक रावले होडना. जावफ्रो तुजो फुडार स्टक जावन तूं मुखार वचूंक जावना होडना. जिवीत कितेंय तूं शिकलाय आनी देव तुका शिकयता आसा. कित्याक तो शिकोवणदार जावन आसा. शिकयता आमकां शिकयता. जावफ्रो एकच फुडें दर वाडोवन मुखार वचून सकयल पडच्या बदला आमी शिकोवन शिकोवन मुखार गेल्ले वयस जाल्यार एक दीस रायट टायमार रायट पावंड्यार आमकां पावोवंक देव आदार दिता. त्या खातीर आज आमचो कूड, आमचें जिवीत, आमचें सगळें फुडारच सुम्याच्या हातान आमी दिवया आनी म्हणे सुम्या तूं आमकां मोड, तूं आमकां मोड, तूं आमकां मोड सुम्या मोड. जावं तुज्या मांडावळा प्रमाणे म्हाका योग्य कर म्हणून सगळी देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हणून काळजांत विस्वासून दोळां धांपून पवित्र आत्म्याचो आदार मागून घेवन म्हणया वेळार देवाच्या पवित्र आत्म्या माझे देवोने देवाच्या पवित्र आत्म्या माझे देवोने नितळकर आज म्हाका
सर्गीच्या मोगाळ बाप्पा धाड तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमच्या जिवितांत सर्गीच्या सत्तेन आज आमकां भर सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवा देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या सत्तेंतल्यान आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय सोम्या आमकां मोड आमकां नवें कर आमकां परतून ते दैवी शक्तीन भर अभिषेक कर आशीर्वाद आनी भर म्हणून तुझ्याला परतून मागता असताना जणेकल्याच्या दैवी शक्ती देवाने होती हे सर्गीच्या पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांची काळजा मना उसवडाय हर एकल्या जीवित उसवडाय ध्यानाने भर फळाने भर दैवी शक्तीन भर सर्गीच्या पवित्र आत्म्या जणेकल्या जाणवायच्या ध्यानान भर सगळ्या वाईटता नेवा सर्गीची कृपा जणेकल्या जीवितांत वाळून होती म्हणून तुझ्याला परतून मागता पदवी महिमा स्तुति हालेलुया हालेलुया praise you Jesus glory hallelujah hallelujah we worship you Jesus bless you praise you Jesus hallelujah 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 praise you Jesus hallelujah praise you magacharu आशीर्वाद आज विश्वास सोम्याची दवरूया या मागण्याद्वारे आम्ही कितें शिकोवंक जाय देवाची उतार जिवे जरमायाक म्हणटा की प्रत्येक तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार म्हाका पावले इस्रायलच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना उलयता तो सर्वेस्पर जसे कुंभाराच्या हातांत माती तशें इस्रायलच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत इस्रायलच्या घराण्या तूं म्हज्या हातांत त्या खातीर वर्ड म्हणला पळय तूं म्हज्या हातांत तूं म्हज्या हातांत हांव आनी तुमी सर्वेस्पराच्या देवाच्या हातांत त्या खातीर भियोंचे गरज ना इतलेंच म्हणया कितेंय कर सुम्या तुज्या मांडावळ प्रमाणे तूं करताय तुका मन आसा तशें तूं करताय मग खंय धाडूंक जाय तें तुका कळीत आसा खंय वन पावयचें तें तुका कळीत आसा त्या दाळा कशें खंयच्या वेळा तें सगळें तुका कळीत आसा खालते जावया आमकां देव वर्ते करतालो आमेन म्हज्या मोगाचनो आज प्रत्येक तरान दनपरां विशेष सिनियर सिटीजन उतार प्रायन आसता जाणेकल्या खातीर विशेष आराधना देवाची मांडवळ कितें म्हणून आज दनपरां आमी आराधना मागया प्रत्येक याजक आसतलें प्रत्येक कोण तुमी जावं सिनियर सिटीजन कोण आसा तुमी नांवां बरोवन घाला हांगा पिडे खातीर जावं फ्रो तशेंच तुमच्या पिडे खातीर तुमी सलवालात रिणांत पडल्यात तुमची भुरगीं तुमकां पळय नातरां तुमकां द्वेशितात विंगड तुमच्या मतीं जाल्ली समस्या तुमी सगळें बरोवन घाला विशेष रितीन आमी तुमच्या खातीर मागतले म्हज्या मोगाचेर मागतना उत्साहान मागतले आमी त्या खातीर हर एकली आज दनपरां 2:45 to 4 o'clock मातशें जॉयन जावन सोम्याले मागया म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान हांगाची 4 टेस्टमनी आमी आयकत आसतना आईचे सकाळीचे मागणे एका तुझ्या इश्टाक दी एक देवाची उतार शेअर करूया कित्याक आमी सगळी ताच्या हातांत आमेन प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका मेडिकल सीट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली तशेंच 3:45 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव भावार्थान मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका एक बऱ्यांतली बरी सीट फावो जाल्या येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 17 verse 6 देवा हांव तुका उलो मारतां कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हाका कान दी म्हजी उतरां चीत दिवन आयक प्रेज द लॉर्ड कोडयाळटावन एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका कठीण कोंकली आनी वॉमिटींग सुरू जालें कितलें वखद केल्यारय घूण जावन येतलें आनी उपरांत म्हाका रक्ताच्या प्रॉब्लेमा वरवीं स्कीन एलर्जी सुरू जाली त्या उपरांत म्हाका परत दांत दूख सुरू जालो डाक्टरा लागीं टेस्टाक गेल्ल्या तेन्ना डाक्टरांनी सर्जरी जायचें म्हणून सांगलें त्या वेळार हांव भियेलीं
आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटाम दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्लें हांव. तशेंच 3:15 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार म्हज्या भलायके खातीर हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं भावार्थान मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30:2 सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. प्रिया म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कठीण पांयांची गांठ दूख आशिल्ली, त्या वरवीं म्हाका खंय स्टेर्सार वयर चडोवंक जायनाशिल्लें, खंयच्या मेटारी म्हाका वयर चडोवंक जायनाशिल्लें. त्या वेळार हांव मस्त कंतीन बुडल्लीं. 1 वर्सा आदीं म्हाका ही दूख सुरू जाली आनी फाटल्या 2 म्हयन्यांनी म्हाका ही दूख कठीण जाली. हांवें सदांच सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवंक सुरू केलें. 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या भलायके खातीर हांव मागोन आशिल्लीं आनी अचानक मार्च 17 हांव सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसतना म्हाका कितेंय बरेंपण भोगलें आनी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाली आनी आतां म्हाका खंयचीच गांठ दूख ना. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16:12 कित्याक कसलोच आलोपला वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना. बागार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हजी एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी म्हज्या पुरा सगळ्या पेपर्सांनी हांवें पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन हांव सगळ्या पेपर्सांनी पास जाल्यां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 59:9 मुजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता, कित्याक तूं देवा म्हजें कोटें.